आणि विरोधात गोवा प्रदेश काँग्रेसनं आणि गोवा महिला काँग्रेसनं निदर्शनं केली. आयज पहिली म्हणजे इकॉनॉमिक रिसेशन, इकॉनॉमिक कॉलॅप्स झाली असा, बेरोजगारी वाढल्याक, लोकां भितर बंदी असा, लोकां भितर इन्कम ना, कोणाक जॉब ना, आनी तितू भितर आयज COVID-19 खातीर सगळे मंदी आनी वाढलेली असा. ह्या हितूंत लोकांच्या बोल्सांक आयज पयशे ना, जगपाक पयशे ना, खावपाक पयशे ना, जेवपाक पयशे ना. आनी आयज सरकारान लोकांची मदत करपाक जाय आशिल्ली. पेट्रोल आनी डिझलाचे रेट हो जो ग्लोबल मार्केट असा तेजेर दवरपाक जाय आशिल्लो, आनी तो पळयलो जाल्यार म्हाजे कोतान पेट्रोल आनी डिझलाचो रेट हो 30 ते 35 रुपयान मेळपाक जाय आशिल्लो. आमी मागतात भारत सरकारा कडेन, सगळ्या गोंयच्या लोकांच्या वतीन आमी मागतात तेंचे कडेन की 30 ते 35 रुपयांचेर तुमी पेट्रोल आनी डिझलाचो रेट हाडाय. हांव मागतां की सरकारा कडेन हेचेर, पेट्रोलाचेर, डिझलाचेर, जे म्हाका दिसता डिझल आमचे धाकटे टॅम्पोवाले जे भाडे मारतले, तांकां बसवाले, पायलट रायडर सद्या तेंचे कडेन हे ना, घरा कडल्यान हांगा येवपाक तांकां 1 लिटर लागता, तर परत ते 1 भाडे मेळटले काय खबर ना, ते सुद्दां तांकां भरपाक जायना. बाकीचे इन्शुरंस, बाकीचे तेंचे मोटर हे वेहिकलाचे जे टॅक्सीस आहा ते सुद्दां केल्ले ना कमी. सरकारान ह्या परिस्थितीन, ह्या असल्या परिस्थितीन हो सरकार केन्ना पावतलो काय कितें? डिझल जे फ्युअल आसा हे आम आदमीचे फ्युअल आसा. डिझलाचेर सगळो आपचो इकॉनॉमी ठरता, कॉमन मॅनाचो जो एसेन्शियल जो प्रोडक्ट आसा, गुड्स आसा, हेचो प्रायस ठरता. तेन्ना परत एकदां हांव सरकारा कडेन मागतां की हो प्रायज आहा जो तेमी एकदम प्रायज वाडयला, तो प्रायज तेमी आटोवक्या हाडचो आनी कॉमन मनशाक न्याय दिवचो. जाता तितले बेगीन हे तर बंद करिना जाल्यार आमी फुडें हेच्यावर व्हडली दखल घेतले आनी एक्शन घेतले. हेका लागून इतलेंच मागून आमी सगळे गोंयकार तुमकां सांगता, हेचेर बंद करात, हे आमचेर आमचेर अन्याय करपाचो बंद करात. हे सरकार चिंतलां तरी कितें, एके सायडीन कोरोनाचो लोकांचेर मारो चाललो आहा, एके सायडीन म्हारगाय वाडलेली आसा, सरकार करता कितें? ह्या सरकाराची तकली जाग्यार आसा काय ना कांयच कळना. आनी आयज हे डिझल म्हारग करून ट्रान्सपोर्ट म्हारग केल्लो आसा, ते फार्मर्सांच्या पोटार तुमी आयल्ले आसा. सो आमी हाचेर निशेध करता आनी सांगूंक सोदता सरकाराक की जाता जाल्यार तुमी चिंतात आनी जाता तितले बेगीन डिझलाचे आनी पेट्रोलाचे मातशे रेट सकयल देवात. पेट्रोल आनी डिझलाचो भाव जो वाडयला तो सामान्य धाकट्या मनशाक परवडना. जेन्ना इंटरनॅशनल मार्केटान पेट्रोल आनी डिझलाचो रेट सारखोच देंवयल्लो आसा, तेन्ना हेणी आतां वाडोवन वाडोवन ऑलमोस्ट 75-76 रुपीजाचे वयर पावयला. तितून सगळी म्हारगाय वाडपाची आसा, लोकांचे पळय डे टू डे जेवणाचे आनी सब्जी हे ते सगळे म्हारग जावपाचे आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटान तशेंच गोवा गव्हर्मेंटान आमच्या राज्य गव्हर्मेंटान विचार करून जावं हेचेर तुका वेट देऊन जावं हे तेलाचे दर नियंत्रणाक हाडून चटपट करपाक जाय. आयज लोकशाही पद्दतीन सगळ्यांनी प्रोटेस्ट केल्लो आहा, सगळ्यांनी आवाज उठयल्लो आहा, हेचेर लक्ष घालून हेचेर हे पेट्रोल आनी डिझल जे रेट वाडटा तेचेर कंट्रोल हाडपाचे. हांव इतलेच लोकांक सांगूंक सोदता, हे BJP सरकार तुमकां फटींगपणां सांगता आनी सगळ्या लोकांक फटींगपणां करून वोटींग करूंक लायता आनी लोकांक अच्छे दीन बी कांय दाखयना, उलट तुमचे वायट दीस आसले न्हय ते तुमकां बरे दिसतले आतां.